To avoid traffic congestion in Kalangut in view of Christmas New Year tourism season, all heavy vehicles including truck carrying construction material, sewage tankers, goods carriers, etc. will only be allowed into internal roads between 5 am to 9:30 am till January 15th, according to an order issued by the North Goa District Magistrate. A number of other measures have also been initiated by the Kalangut Panchayat. All large tourist buses will have to park in the field in front of the church, the Panchayat said. A new high-mast lamp has also been erected at the spot besides 2 booths for visiting women to breastfeed their babies in privacy and 1 for traffic police. In an initiative to beautify the approach road to Kalangut, the VP has erected 77 new decorative street light poles on the Chogam Road from the police station to St. Alex Church. The old dolphin circle in front of the church is also getting a new look with a water fountain in the shape of 3 dolphins, while a large hoarding with a Welcome to Kalangut sign will greet tourists at the church junction. Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto Ke Suzuki Madgaon for more details. आयज इन्स्पेक्शन अशें आसलें की आमी रोड वायडनींग करता. ट्युरिस्ट सिजन येयल्लें आसा, सो कलेक्टरान आमकां ऑर्डर दिलेली आसा थोड्यो ज्यो आतां फेज वाज येता. कलेक्टरान एक ऑर्डर दिलेली आसा, नो पार्किंग सगळ्याक, 1 वे आहा, आनी एक हा हेवी व्हेकल नॉट टू अलाव इन कालांगूट विलेज. सो तांकां आमी बस स्टँड कशें बोडगेवाडाच्यान केल्लें आसा, बोर्ड मारलेलें आसा, तितूर सगळे सवलती सगळे दवरलेले आसा. सो ते एक प्रॉब्लम जालो. हांगा आमकां सदांच प्रॉब्लम जातालो जंक्शनाचेर. आतां रस्तो वाडयला आमी पंचायतीन, आनी जे कितें खांबे आसले ते शिफ्टींग केल्या एट द पंचायत कॉस्ट, आनी हे सगळे कोत्ता ते आमी सगळे पंचायत करता. हे सगळे लायक फावंटन पोत्तून आमी ते आदीं मोडलेले ते आमचे डॉल्फीन सकल ते आमी परतून बांदता आतां, आनी परतून आमी डॉल्फीन सकल घालता तितून. आनी हांगासर स्मूथ फ्लो ऑफ ट्रॅफीक जाय, तितून आमगे सगळ्यांचो हेल्प मागलेलो आसा. आमच्या सराचो पयलो PI नार्वेकाराचो, मागीर PWDचो, मागीर PI कालांगूट, आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, हे सगळ्यांनी आमकां बरो हेल्प केल्लो आसा. जो आमी सगळे चिंता की हे फावटी कालांगूट ट्रॅफीक जॅम जावंक जायना म्हणून. आमी तशेंच आतां एक जेराल्ड जंक्शन म्हणून आसा तितूर. सो त्या जेराल्ड जंक्शनाच्यान आमी तेजो एक खांबो आसलो तो मोडला, तितूर ते मातशें आरो हाडला. ट्रॅफीक मुवमेंट कसो जाता तो पळयतले आमी 2 दिसांनी, आनी तितूर आमी हाय मास्ट लॅम्प घालतले फ्रॉम द पंचायत फंड. हे सगळे आमी ह्या पंचायत लेवल करता, कित्याक हे तितूरूय आमकां व्हडल्यो बसी टर्न मारूंक मेळनासल्यो. कदंबा ज्यो एअरपोर्टार वयता त्यो शॉर्टकट मारताल्यो आनी एक्सिडेंट जाताले. सो त्या पासत आमी लोकांक रिक्वेस्ट केलो, लोकांनी आमकां हेल्प केलो की आमचे तेंची प्रॉपर्टी तेंक दिवपाक रोड वायडनिंगाक. आनी एक व्हडलो प्रॉब्लम आसा, प्रॉब्लम सॉल्व केल्लो आसा. तेच्या फुडें आनी एक जंक्शन आसा, तितूर कितले 6 रस्ते जाता. सो आमी तितूर एक 1 वे केल्ली आसा. तितूर व्हेकल कमींग फ्रॉम गावरावाडो इट इज 1 वे, आनी कालांगूटसान गावरावाडो वयता तितूर ते नो एंट्री म्हणून दाखयल्ले आसा. त्यो ह्यो आमच्यो कालांगूट सान गावरावाडो वयता तेन्ना ती स्ट्रेट वयतली, आनी गावरावाडोसान कालांगूट येता भितर ती रायट सायडीक वयतली, लेफ्ट सायडीक वयतली. सो हे ट्रॅफीक मॅनेजमेंट आमकां सरांनी दिलेलें आसा. ते आमी पयले 2 दीस आतां मॉनिटर करतले, आनी फ्रॉम 25th ऑनवर्ड वी वील इम्प्लिमेंट द सेम, बिकॉज वी गॉट द ऑर्डर फ्रॉम द कलेक्टर नॉर्थ हे सगळे नोटिफिकेशन करपाक. आनी आमकां सगळ्यांचो आमचो पंचायतीचो आदार आसा, आनी सगळ्यांनी हात बोड घालून आमच्या पंचायत मेंबरांनी हे आमचें काम चालू केल्लें आसा. आनी हे चालू जातलें, आनी बाय 25th आमी इन ऑपरेशन घालतले, एक्सेप्ट फॉर फावंटन. आतां फ्रॉम हांगासर आमच्या चर्च टील बॉबियाज दोनूय सायडीक आमी पिकेट फेन्सिंग करता. पिकेट फेन्सिंग फॉर ए सिंपल रिजन, एनिमल्स वचना जावपाक, पार्किंग करिना जावपाक रस्त्यार. त्यान तो आख्खोच रस्तो दोनूय सायडीक नो पार्किंग जातलो. नोटिफिकेशन इज देर, पंचायत नोटिफिकेशन इज देर, गव्हर्मेंट नोटिफिकेशन इज देर, सगळें आमी केलेलें आसा. सो हितून आमकां आमच्यो MLAचो एक हेल्प मेळिल्लो आसा, तेणेनूय आमकां आदार दिल्लो आसा. आनी तो जर हांव येवंक ना तो, पूण आमी आपयला ताका. सो हे सगळें पळोवपाक ताका ऑपरेशन बोडगेवाडा वयलो जो वायडनिंग ऑफ रोड आसलो तेजें कितें बोडगेवाडा वयलो वायडनिंग ऑफ रोड आसलो पळय ते चालू आहा.
ते PWD करता नियर बोडको वोट ते Okay. आमी तांकां सगळे एनकरेजमेंट आहा ते काडून दिला आतां ते PWD करता तिथं तर ते PWD सांगलां आमी आतां पळय हांगासर इगोच्या फुडल्यान एक रामलेस घातले स्पीड लेस जाता गाडयो स्लो जाता तशेंच आमी ते जेराल्ड जंक्शनाचेर थंयसरूय करतले आमी थंय 4-5 सुवातेर रामलेस घालतले सो लेट द ट्रॅफीक बी स्लो आनी बरें स्मूथ वचोनी लोकांक कोण पर्यटन येता तांकां बरे भाशेन कालांगूट पळोवनी इट शूड नॉट बी लायक ओल्ड कालांगूट इट शूड बी न्यू कालांगूट नाव